Like, subscribe, and get notified. Water sports operators have taken to fishing due to a lean tourist season. At the height of summer holidays, when Olim Beach is empty, water sports operator Pele Fernandez told Herald Media. Even fish catch has gone down, with Pele netting just 8 baskets of big sardines after 3 hours of fishing. बाणाल बीचीर सारकें देड तूं आतां सद्या इकरा जालीं इकराचो एक मनीस कोणा काली इवनिंग दोग जाण चेडवां उदो न्हांवताय आनी वॉटर स्पोर्ट्सा शेतां बिजनस ना म्हूण आमी नुस्त्या मारूंक गेल्ले सकाळीं 8 गेल्ले इकरां पोतोन येयले काली 5 पांट ताल घेवन येयले आनी तेकाय आनी 20 दीस जाले मागीर दोयऱ्याचें नुस्तें मारपाचें बिजनस बंद जातो बाबा. वॉटर स्पोर्ट्सा बिजनस कांय ना म्हूण वॉटर स्पोर्ट्सा आनी आमगे नुस्त्या मारपी मिक्स भुरग्यांक घेवन हांव सकाळींचो 8 गेल्लो आतां 11 जालीं रांपूण मारली मातशें भायर ताले आहा टॉलर आहाय तिल्या सो मालो एसो काली 8 पांटी येयल्या पूण मोटेली ताली घोस्ताची कित्याक आनी 20 दीस ओलो आहाय मागीर माया 31 सोन आमी नुस्त्या मारपाचें बंद कोताय सो हेंसा थोडे दीस ओले ते आमी माताय बाबा.